कामाचे आहेत आहेत किती आहेत. येस. आयज खरो खुशेचो दीस. आमी बीजेपी जॉयन जाता म्हणून आयज. आनी सेकंड थिंग, 4 वर्सां गॅप जाले खंयच्या कारणा खातीर मातशें आमी पार्टीसून मातशे भायर सरलेले, पूण ते सगळे विसरून आयज वास्को खातीर, वास्को फुडें व्हरपा खातीर, उदरगत जावपा खातीर वास्को म्हणून आमी बीजेपी जॉयन जालेले आसा. आनी बीजेपी एकूच पार्टी आहा कितें ते बरें करूंक शकता. हांव मागता सगळे जे आमचे पोन्ने कार्यकर्ता, आमी नवे कार्यकर्ता सगळे मेळोन आमी बरे भाशेन वास्कोची उदरगत करूया, इतलेंच सांगू शकता. आयज पळोवपाक गेल्यार आमची सगळ्यांची एक घर वापसीच म्हणपा जाता. खंय तरी वास्को एक लिडरशीप क्वॉलिटी खातीर खंय तरी फाटीं आसलेलो, पूण आयज आमकां दाजी सारको एक विजनरी लिडर आमकां पळोवपाक गावता. तेणी एक सादो एक कावन्सिलर आसून वास्कोन जायती अशी कामां केल्लेली आहा. सो आयज जेन्ना तो बीजेपी जॉयन जाता, आमकां खंय तरी भरपूर खुशी दिसता. आमकां खंय तरी आमचो फुडार दिसता, आमचो बरो फ्युचर दिसता. प्रत्येक इंडिव्हिज्युअलाक न्हू तर प्रत्येक वास्कोकाराक, वास्कोक आमी खंय तरी एक नेक्स्ट स्टेजीर पळयता की तेजे भरपूर इम्प्रुवमेंट जातले. आयज 4 क सुमार तेजें इंडक्शन आहा आनी आमी सांगूंक सोदता की ह्या वेळी येणाऱ्या विधानसभेक 2020 ते जॉयन जावन, तांकां टिकेट जावन खंय तरी वास्कोन बीजेपी एक रिमार्केबल मार्जिनान जिखोन येतली, हेजेर आमकां भरपूर कॉन्फिडन्स आहा. हांव सगळ्या मान्यवरांचे, सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी ह्यो मोठो निर्णय घेवन आमकां ह्यो एक संदी दिली आमकां बीजेपीन जॉयन जावन बीजेपी खातीर आनी वावरपाची. धन्यवाद. आज तर आमच्या खातीर एक खूब इमोशनल दीस आसा आनी तुमी आज एक्सायटमेंट पळयता आमच्या कॅम्पान. म्हणजे खंय तरी 5 वर्सां फाटल्यान जे आमी इंडिपेंडंट जावन एक खंय तरी वेगळें हें केल्लें, ते खंय तरी एक डिफरन्स ऑफ ओपिनियना खातीर ते आज सगळे एकठांय जावन आज आमी परतो प्रवेश करता. आनी एक जशें म्हणटात की तुमी एका मनशाक पार्टींतलो भायर काडूंक शकता, पूण पार्टींतलो मनीस भायर काडूंक शकता, तशी आमची गत जाली. जरी आमी इंडिपेंडंट रावले जाल्यार खंय तरी पार्टी आमच्या सदांच मनान आनी काळजान आशिल्ली. आनी आज खूब उमेद जाता जेन्ना आमी सगळे परते वता. आमचो एकूच एम आसा की फुडलीं 5 वर्सां जे आतां 10 वर्सां आमी फाटीं पडल्या वास्को, ते कशेंय करून ह्या 5 वर्सांक डेव्हलपमेंट करून परते ट्रॅकार हाडप वास्को, ही आमची प्रायोरिटी आसतली. आनी आयच्या सरकारा कडेन मेळून ती आमी करून 100% घेतलो, इतलो आमचो सगळ्यांचो ठाम विश्वास आसा. त्या खातीर सगळ्या कडेन मागता, हे एकट्या दोग जाणांचें काम न्ही, फूल वास्कोकारांक एकठांय येवन आमी वास्को सुदारया, बरें करया आनी एक निवळ वास्को, स्वच्छ वास्को आनी एक बरें डेव्हलपमेंट वायज 100% न्ही जाल्यार पसून एक 60-70% आमी बरें डेव्हलपमेंट करून लोकांक दाखोवया की वास्कोय बी एक बरी प्रगती जावंक शकता. आनी फुडलीं 5 वर्सां हेंच आमचें काम आसतलें, असो वास्को डेव्हलपमेंट हाडप आनी जे फाटीं पडलां ते कशें फुडें परतें हाडप, होच आमचेर एक एम आसतलो.